Hallelujah. A15. Mucha modo, volteareva, mi voloro, ricorso taya mi canso, no बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे असो. मोगाड बाबा भयणीनो, पाद्री जुआंव फिलिप मिनेझ हाच्या मरणाचो समारोप आमी करूंक हे सुवातेर एकठांय जालो. बायकोन जुआंव फिलिप हो पाद्री भावार्थाचो मनीस आनी भावार्थाचो पाद्री आसलोलो. आमी भावार्थाची मनशां कशी हो समारोप करता. जुआंव फिलिप बावतिस्माच्या दिसांतल्यान जेजूक एकटोलो आसलो आनी आपूण पाद्री जालो तेन्ना ओदीक जेजूच्या एकवटान जियेलो. आतां निमण्याक वर्सांनी जेजू बरोबर ताणें जायते कोस सोंसले. आतां जेजू बरोबर तो मेला आनी आमकां खात्री आसा तो जेजू बरोबर जिवंत जातलो म्हणून. हे मिसांत वांटो घेता आसतना आमी भावार्थान मागुया. जुआंव फिलिपाची ही संवसारी यात्रा सोंपली पूण तो सदांच पाद्री सासणांक याद निघतो. मागुया देवा लागीं ताका कसलेंय पाप आसलें जाल्यार देवान बोगसूंचो म्हणून आनी ताका सरकार सूख दिवचें म्हणून सासणांत मागुया. मिसाचे सुरवातेक आमी पातकी चिकनांनी उतरांनी कोरण्यांनी पातोप केला आनी करीत आसा. साहेब आमकां बोगोस म्हणून मिसांत वांटो घेवंक तयार आसा. बोगसणे मागूंक हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सोरपतेदार देवा आनी तुमकां पावयलो. मनाक चिंतून तोंडान जात वायट बरी सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हे पासून पाठीवून सगळ्यांक सांतवाद मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलो. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Amen. प्रार्थूया. मोगाड बाबा, जुआंव फिलिप तुज्या चाकराक आनी यादनिकाक हे संवसारांत आपले यादनीकपणाचे मुनियारपण दिवंक तुका बरें दिसलें. तर आतां स्वर्गार मोयबेबूत करून तेच मुनियारपणाचें इनाम दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो
देवा शासनाच्या शासनात आमेन. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचो. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसव जाल्यार सोमया पासत जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सोमया पासत मरता. म्हणटूच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुमयांची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो हेच पासत. म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या न्यायसोना मुखार उबी रावतले. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, सर्वेस्पोर म्हणटा, म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिमी मोडटलीं आनी सगल्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो. म्हणटूच आमचे भितरल्या चड एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब देवरी जालो. आम्ही सगळीं आनी म्हणया. सर्वेस्पोर
दिसभर तुमचे सोवे आसूं. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, तुम्ही प्रितुमेचे मीठ, पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जाय. तें भायर उडोवन आनी पांयां तोळा मोस्तूंक जाय, आनी कित्याकूच तें उपकारना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन दवरुना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगळ्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरता. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पडोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार वरजोळचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत ही उतरां आमकां मेळटात. रोमकारांक बरयल्ली चीट 14वा आवेस्कोर 7वी ओळ. आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. ही ओळ आमकां सगळ्यांक लागू जाता, पूण अदीक करून एका याज्ञिकाक अदीक व्हडा प्रमाणान ती लागू जाता. कित्याक एक याज्ञीक जरी तर हे याज्ञीकपण आपणायता जाल्यार आपणा खातीर न्हय, आपल्या कुटुंबा खातीर न्हय, पूण आपल्या पोरजे खातीर, व दुसऱ्या उतरांनी देवाचे पोरजे खातीर. मोगाच्या भयणी भावनो, आमकां बावतिस्मा दिसाक आमकां 3 देणी ओ 3 कार्यां आमकां देवाची फावो जातात. आनी ते म्हटल्यार याज्ञिकी, प्रवादीक आनी राजकी कार्य. सगळ्यांक आमकां बावतिस्म घेतलोल्यांक ही कार्यां फावो जातात, पूण अदीक करून व्हडा प्रमाणान याज्ञीक ही कार्यां आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्या पासत वावरून आपले जिवीत दुसऱ्या पासत भेटयता. आमचो फादर जुआंव मेनेजीस हेच ताणें याज्ञीकपणाक वेंग मारल्यार याज्ञीक जाल्यार 50 वर्सां ताका भरली आब्रिलाची 26वेर. आनी जरी तर हांव प्रवचन करता जाल्यार हांव युक्त म्हूण न्हय, जायत घडये देवाची येवजण. कित्याक हांव म्हणटा, फादर जुआंव याज्ञीक जालो तेन्ना हांव जल्मुकूच ना. आनीक ह्या याज्ञीकाची आनी म्हजी भेट फकत सुमार 10 म्हयन्यांची आमच्या बोडदेच्या कपेलांत. एक मोगाचो याज्ञीक बापूय कसो म्हजे थंय तो जियेलो. आनी जरी तर ताच्या जिविताचेर बारीक लक्ष मारीत जाल्यार म्हज्यान म्हणूंक जाता तो एक व्हड झुजारी. आनी बेश्टो झुजारी न्हय, पूण एक अखंड झुजारी. सुमार 12 वर्सां हो याज्ञीक हे पिडे लागीं झुजलो. आनीक हे पिडेन ताका हारोवंक जालो ना. कित्याक हे पिडेक लागून ताणें आपले याज्ञीकपण म्हणजे आपलो याज्ञीकपणाचो वावर सोडून दिवंक ना. आपूण बरो जातलो आनी आपूण हे पिडेंत लेगून ह्या म्हज्या जेजूक परगडटलो हें ताणें मानून घेतलें. आनीक मरणाच्या वेळार लेगून म्हणजे हे पिडेंत आसतना लेगून आपलो वावर तो सदांच चालू दवरूंक वावुरलो. कित्याक ताणें मानून घेतलेलें आमी आमचे पासत न्हय, पूण आमी दुसऱ्या पासत जिवंक जाय.
आनी एक याज्ञीक म्हळ्यार तेंच आमचें जिवीत. कोणूच आपणा पासत न्हय, आपले फामिली पासत न्हय, पूण आमी याज्ञीक आमची पोरजे पासत व दुसऱ्या उतरांनी देवाचे पोरजे पासत आमी जियेता. मोगाच्या भयणी भावनो, होच याज्ञीक आमचो भाव ह्या संवसाराचो मीठ आनीक उजवाड जावंक वावुरलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, तुमी पृथ्वीचे मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड. आनी मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जाय. ह्याय मनशाचे जिवितान हो एक मीठ जावंक वावुरलो आनी आपली कारसाण ताणें बिगडूंक दिवंक ना. हे पिडेक लागून आपली कारसाण ताणें पयस उडोवंक ना, पूण ओगेपणान ह्या मिठा भाशेन ताणें आपलो बोड करिनासतना ह्या जेजूच्या पोरजेचो ताणें मोग केलो. हे जेजूचे पोरजेक तो हे मीठ जावंक वावुरलो. मिठाची आनी एक व्हडविकाय कितें काय, मीठ आपुणूच विरून काबार जाता. मीठ आसा म्हूण आमकां दिसती पडना, जरी तो जेवणांत आमी नदर मारीत मीठ दिसती पडना, पूण तें आसा म्हूण आमकां खबर आसा. आनी होवूय भाग्यो याज्ञीक एका मिठा पोरीन ताचें जिवीत ओगेपणाचें उजवाड तो जालो. आमी पळयता उजवाड आपलोच बोड करिना, हांव उजवाड म्हणून दाखयना, सांगना, पूण उजवाड आपुणूच एक वात जळटा आनी दुसऱ्या पासत जियेता. हेच हो भाव आपल्या जिवितान जियेलो. मागण्याचें जिवीत ताच्या जिवितान दिसती पडटालें. जरी तर पिडेंत लेगून आसलो जाल्यार मागणें तो केन्नाच सोडिनासलो. आनी एक पावट जेन्ना तो मागणें कपेलांत करतना जायते पावट थंयसरूच तो उरतालो. आपले कुडीची तेणें मुणगे असोगताय पडोवंक ना, पूण आपूण देवाक खालतो रावतलो. आपूण जे देवान आपल्याक दिल्ले याज्ञीकपण दुसऱ्या पासत जियेतलो आनी ह्या मागण्या वरवीं पोरजे पासत तो मागतालो. मोगाच्या भयणी भावनो, ताच्या जिवितान एक बूद दिवपाचो गूण आसलो. कितेंय जरी तर हे आमचे फिरगोजेन कसलीय गजाल आसा जाल्यार हांव जेवणा वेळार ताचे लागीं उलयतालो आनी बूद दिवंक तो म्हाका वावुरतालो. अशें केल्यार अशें जातलें. आनीक ह्या ताच्या उजवाडान म्हाकाय जाय तो उजवाड मेळ्ळो आनी हांवूय ह्या उजवाडांतल्यान ग्रेस्त जालो. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या आमच्या याज्ञीकाक तरणाट्याचोय मोग आसलो. आनीक जरी तर आमच्या गोंयांत तरणाट्याचो आमचो डायसिजन यूथ सेंटर आसा जाल्यार पयलो हो चालू करपी आमचो फादर जुआंव मेनेजीस. ताच्या देण्या पासत आमी देवाक दिन वाचता. परतून हांव उगडास करता, हीच जेजूची उतरां. आमी कोणूच आपल्या पासत जियेना, पूण आमी दुसऱ्या पासत जियेता आनी ताणें आपलें जिवीत दुसऱ्या पासत करचिलें. मोगाच्या भयणी भावनो, एक याज्ञीकपण आपणायता. आपणा खातीर न्हय, आपले फामिली खातीर न्हय, पूण आपले पोरजे खातीर. आनी दुबावबिरेक हे पोरजेनूय ताका सोडलो ना. ह्या पिडे वेळार कोण ना तर कोण ह्या आमच्या याज्ञीक भावाच्या आदाराक आयलो. आनीक हांव फकत ताका एकूच वरोस पडकोता, पूण जायतीं वर्सां ही पिडेंत आसतना जायत्या जाणांनी आपल्याक आदार दिलो. हे पिडेचेर झुजूंक अशें हो याज्ञीक भाव म्हणटालो. आनी तांतलीं कांय जाणां जांकां हांव वळखता आनी हांवें पडयल्यांत तांचो म्हाका उगडास करूंक येता. तांचें व्हडपण घावूंक न्हय, पूण
आमचे मदें असलीं मनशां आसात आनी असल्या मनशांक शाबासकी दिवन आमकांय एक उत्तेजन मेळप की याज्ञीक आमचो मुणयारी म्हणटच आमी ताची सेवा करूंक जाय. ताचो एकूच खाजन पियादाद ताणें आपल्या जिवितान ह्या याज्ञिका पासत जायतो आपलो आधार दिलो ताका. हे खातीर देवूच ताचेर आशिर्वाद घालूं अशें हांव म्हणटा. दुसरे सुवातेर दोतोर नर्सी आनी हे दोतोर ताचे इतले इश्ट आसले एक एक पावट ताची खबर लेगून घेवूंक तो पिडेत आसल्यार ते येताले. आनी तातूंतली म्हटल्यार आमचेच बोर्देची नर्स मिलाग्री खंयच्याय वेळार केदेय राती जेन्ना तो पिडेत पडलो जाल्यार हे आमचे भयणीक हांव उलो मारतालो, फोन करतालो, आपूण येताली आनी फादर कितें करया व्हरया ताका. हे भाशेन असलीं मनशां भावा भयणींनो आसात. आमच्याच कपेलान वावुरतले नाताल ताणें ताची इतली सेवा केली. खऱ्यांनीच असलीं मनशां आमचे मदें आसात. हे खातीर देवाक आर्गां. शेवटी ह्या घरांत ह्या पाद्रीच्या घरांत तो जियेलो. फादर जुसेरो ह्या घराचो वडील आनीक ह्या घरांत वावुरतल्या सिस्टरींनी नर्सींनी खऱ्यांनीच ताची सेवा केली. कित्याक सांगता मोगाच्या भयणी भावनो, याज्ञिकांक फामील आसना म्हणटच आमची फामील आमची फर्ज आनीक आमचे भाव भयण आमचे याज्ञीक. आनी असल्या वेळार जेन्ना याज्ञीक वो भाव भयणां आमची सेवा करतात आमकांय एक उत्तेजन मेळटा. हांवूय एक ल्हान याज्ञीक कसो हांवूय रस्त्यार पडचो ना अशें म्हणूंक म्हाकाय दिसता. कित्याक आमची फर्जा आमचे याज्ञीक भाव आमकां सोडिना. मोगाच्या भयणी भावनो, ओगेपणाचो मनीस, मागण्याचो मनीस एक व्हड झुजारी. खालतेपणूय ताच्या जिवितान दिसतालें. केन्नाय जरी तर तो दोतोरागेर वयतालो भायर सोदतालो घरांतलो, आपूण उमकेच कडेन वेता अशें सांगून तो भायर सरतालो. हांव हरशीं ताच्यावून कितलींच वर्सां ल्हान आनीक हांव जशें म्हणटालो तो याज्ञीक जालो तेन्ना हांव जल्मोंक ना लेगून तरी पूण एक ल्हानविकाये तो म्हाका सांगतालो. ल्हानविकायी ताणें म्हाका शिकयली. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज हो दीस कसलो काय देवाक दिन वाचपाचो. कित्याक एक बरो याज्ञीक आमचे पवित्र सभेक आमचे पोरजेक फावो केलो. देवाक दिन वाचुया ह्या ताच्या बऱ्या देण्या पासत, ह्या ताच्या बऱ्या वावरा पासत. दुसरे सुवातेर आमच्यान ह्या याज्ञिका कडल्यान कितें शिकूंक जाता? नेवर गिव अप एटिट्यूड. म्हणजे हांव झुजतलो, मरोपर्यंत हांव झुजतलो, हांव सोडून दिवचो ना. जरी तर ताणें सोडून दिल्लें, हांव मरतलो, हांव म्हज्या जिवितांत काबार जालो, म्हाका ही पिडा आयली जाल्यार 12 वर्सां फाटीं तो ह्या संवसारांतलो वचपाचो. तरी पूण एक झुजारी आनीक पिडीचेर तो झुजलो. एक ओकोण झुजारी कसो. जेन्ना हांव विचारतालो फादर बरो आसा, कशें दिसता तुका? म्हणटालो आसा बरो. फकत हीच ताची उतरां. केन्नाच ताणें गिव अप करूंक ना. आमच्याय जिवितान हांवूय एक याज्ञीक कसो, आमी सगळीं भाव भयणां कशीं, वी शूड नेवर गिव अप. हे पिडे लागीं आमी झुजूंक जाय आनी असल्या पिडांक आमी हारोवंक जाय. पिडा आमकां हारोवंक शकना. आमच्या मनांतल्यान आमी हारोवंक शकता, पूण पिडा आमकां हारोवंक शकना जेन्ना आमी ओकोण गोड जाता. आमी ह्या याज्ञिका भाशेन आमचे वयर कसली पिडा येयली आनी आसा जाल्यार झुजुया. तिसरे सुवातेर मागण्याचो मनीस. आमच्याय जिवितान आमचे असोगताय लेगून आमी मागण्याक थीर रावया. चवथे सुवातेर पोरजा आमची सेवा करता, पोरजा आमचो मोग करता, हें आमी वळखून घेवन आमी याज्ञिकांनी फाटीं रावचें न्हय, पूण आमी ह्या संवसाराचो उजवाड
प्रितुमेचे मीठ जावंक वावरुया. आमचो याज्ञीक जायत बडये चुकला आपल्या फसवतायेक लागून, जाल्यार ह्या योजना वरवीं ताका बोगसणे दिवन सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया अशें जावं. पेटवणी वेळार आमी गायन घेवया C18. समोर पिता आमची मोना समोर पोया आदमी कुडो तयार करता काळजा आमची तयार करया यादीक दाखा रोज पेटयता आमी आमची जी पेटोया क्रिस्तारो कोत्त कोण दिता वियोग आमी आयती जावया सुर्गीचे वण तयार जातले उतान मारूंक लागीं सोरया क्रिस्तारो कोत्ती वण जातले आमच्या आत्म्याक दादोस कोरया. बाबा भयणांनो, ही आमचें बलिदान सोरपदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. सोरपदवेदार देवा, जोआव फिलीप तुज्या याज्ञिकान जेजूचें गूट समोरून ताचें जिवीत आमकां ह्या गुटांतनी मेळोवचें केलें. हो येवन तुका भेटोवन ह्या तुज्या चाकराक जेजूच्या मोहिमेवंत मुखामोड पळोवंक दैवीक जिविताचे सोपूर्णायेन दादोशी जावंक फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं हो वेळ देवाक आर्गां दिवपाचो. देवान जॉन फिलिपाक खूब देण्यांनी पडलो, जायतो बरें केलें. ताणें जायतें बरें केलां जातलें याज्ञीक कसो, आनी देवान ताका आतां सुखाक व्हेला. हे सगळ्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया, व्हडल्यान साबाक दिवया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं, आमचें काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काडी आनी सोर्व टायम जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशाकुडाचें जिवीत, मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोरनिपात करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणान संतोसतात. तांची सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुका तुजी स्तुती गायता. Oh
बाबा खरोच तूं तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक बिच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त येयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोरी जेवण जातोस ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त पियात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची कावस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत ते बारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात गायन करून आवडताचो गूट परगटुया Gesù melo, Gesù জীবন জানা, Gesù নব্যানে করো। Gesù melo, Gesù জীবন জানা, Gesù নব্যানে করো। बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कावज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Vesmona, आजचे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास आणि फ्रांसीस आमचे बंधन जाता फिलीप नेरी आमचे घुमडी बाबा आणि सगळे यात्रिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगात बदलली सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा पाद्री जुआंव फिलीप हाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पविस्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो वापस करून मेल्यार ते आमच्या भाव भयणांची तांकां तुजे इश्टापती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोसडी तुका मळपडून आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार बरे देवाची माई सनाती चपती बायबल तुझे बायबल करून आनी सरकारी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखान आमकां मानवली ताच्या सांगातार शिवय मागाव मागता तुझो क्रिस्ता आनी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता तेच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनान मुखार बाबा भयणो हे मिसान पाद्री जुआंव फिलिपा खातीर देवाक आर्गां दिता बोगसणेय मागता जुआंव फिलीप एक व्हडलो मिशनर सिमला ते वाटेन ताणें वावर केलो क्रिस्तांवांचो वावर केन्ना केन्नाय खबर सांगतालो पेरने ती वाटेनूय तो वावुरलो आनी आमी दोगूय बाराबर हांव दोना कोर्शे 7 वर्सां जियेल्याव पावूंक ताका फकत वावर करपाक जाय आसलेलें
जेजू खातीर लोकां खातीर वताचो हांव गांवच्यान आहलोलो जायते ताणें केलां हिंगा थिंगा बीं ताणें शिंपडायलां देवाचे बरे खबरेचे आतां ताच्या मरणा वरवीं कोण दितलेच मागुयात एके वाटेन ताका सासणाचें सूख आमी 21वे जुन्याचेर भागवत लुईस de Gonzaga ताची परब केला भुरगोच तो मेल्लो तो म्हणटालो स्वर्गार वचप म्हणल्यार मरप म्हणल्यार म्हाका व्हडलें सूख म्हणून मरूंक आशेतालो जावं केलीपूय कुशाल आसपाक लागता आनी आमी जे आजून पर्यंत आहाव संवसारान जावं फिलिपान केलोलो जेजूचो भाव आमी करुया मरणान जिवितान जेजू खातीर भावरुया ही कृपा मागून सगळीं व्हडल्यान आमच्या बापा म्हणया आमच्या बापा सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सोबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरबोशान वतरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली आमकां वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजभोर चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाच्या रागान रावून भिंगासान रावून कसलोच फायदो ना एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी हो जेजू जिव्या देवाचो पूत जावं फिलिपान हो जेजू सगल्यांक दिलो आमकां आयज होच जेजू मेवता ताका घेवया खुशाल जावया आनी आमचें जिवीत ताच्या जिविता सारकें करुया हे जेजूच्या जेवणाक आपयलेली सगळीं सुभागी
तुका सोरको तोर कोई आयलाय कुदेवो किरकोळ पात्या पासो स्वादी जेजू मोगाळा सोर्गी चाको मोळा सोड वचू हांव तुका म्हाका सांगू नाका Bóg dojára Bapa. João Filip तुझ्या चाकरा आणि याज्ञिकाच्या हातांतल्यान सासणान जिविताचें जेवण साबार फावटी तुझ्या भुरग्यांक मेळ्ळां. हे देण्या पासत आनी ताचे याज्ञिका पासत आमी तुका आयच्या दिसा दिनवासता आनी तें सासणीक जिवीत मोहिमेन ताका भोगूं दी म्हूण व्हडा बरगुणशान तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया भुरगीं पुढील कसोय कॉर्डिनेटर कसो येणाराचो आमच्या सगळ्या बाजरीक आमच्या सगळ्या काम करतल्यान भावाक कशें पळयनाक आनी एक एकट्याक आडसांतल्यान दिवपास आनी बरे भाशेन उदारपणान दिल्ल्या आदारा खातीर आमच्या खातीर शिवण तेच बरोबर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या शेजार सामऱ्याक जाय ती आमकां पावता म्हणून आतां ताका सांपडलो कितें जालें पटकन येते आनी आमकां कितें करूंक जाय विचारून आमकां आदार ताकाय वेवसाय घेवन देव बरें करूं. आमच्या आतां सायमनान म्हणा पूण हांवूय म्हजे बाबतींत हें हांवें पळयलां कितले दोतोर आमच्या पाद्री भावाक पावले कितल्यो नर्सी आमच्या पाद्री भावाक पावल्यो आनी कितली दुसरी बरी डॉक्टरां हाची खबर घेवन आनी आमची खबर घेवन लोक येतात आनी येत आसतात आनी बरी आमच्या पाद्रीक कोण सोडना कोण ना कोण आमची खबर घेवंक येताच. इतले की आतां लॉकडावन जाल्ल्याक लोक पावना आनी आमी घेयन सांगता ताका कित्याक आमकां पयलें जाणट्यांक तितलें बरें न्हय कोणाक कितें येतलें आनी कशें येतलें आमी नकळो आनी म्हणून पळयना बरें लोक मोत जातले की फुडें गेली कांय म्हणूंक ना दुयेंत आसा न्हय आनी दुयेंस आयलो न्हय एके कडेन गमना कसलें दुयेंस कितें समजना कित्याक पिराय चड आसा कितें जावं सगळो लोक माद्री आमच्या घरांतली शेजारची समाजची गोंयची आनी तोरेच्या बघून आमचे पाद्री आसा तुमचो लोक येवन आमकां भेट करता आदार करता आनी जाय ती वसतूय करता वसय घेवन सगळ्या ताका काळजांत देव केली कितें म्हणजे वास तूं आमचो त्रिमूर्त ते कितलेशे पावल्यात ताका पूण एक ताचो दियाबीचो दोतोर आसलो ना म्हाका हें जाता कारे जाय तो आनी हांगा पर्यंत पावो आनी बरे भाशेन येता. आतां एक दोतोर न्ही ते हे दिसांनी सदांच बिजी येता म्हणल्यार 9 जाल्यार 10 पावतलो पूण केन्नाय 10 येता म्हणल्यार 9:30 येतालो अशें पावल्यात सगळेच आनी नर्सी बी बऱ्यात सगळ्यांक तांकां काळजांता देव बरें आमच्या पाद्री भाव कोण कोण आमची खबर घेवंक येतात कोण कोण आमकां पावतात आनी कोण कोण आमकां कितें जाय नाका तें मेळन अख्खाकडच्या उदारपणान आमकां धाडून दितात हें बरें. ताका आमी सगळे एक समुदायाची आमी क्रिस्तांवूच एक न्हय क्रिस्तांव जावं खंयच्याय धर्माची खंयच्याय संस्कृतायेची आमी सगळीं देवाची भुरगीं अशें मनान समजता हांव जाय तो आदारतात ताका देव बरें. एकेरी देवास येसू साहेबाक आनी क्रिस्तांवाचे पानासी वावुरते तो कितले फावटी आमची खबर घेता आनी आतां हे काळार फुडें इतलो पावना कित्याक आमी सगळे
आमचे दुयेंस ताका वयतले तांचे आमकां लागतले आमी नको पयल्यान सोयल्यान फोन करून बिस्पिसायता दुसरे आमची खबर घेता पयस आनी वाटेन आयिल्ले पाद्री आमचे बिस्पाची गरज ते आमची खबर घेतल्या शिवाय वसप वसोय घेवन सगळे ताका काडजातात देव बरें करता आनी तुमकांय आमच्या भावाच्या मरणाक आयिल्ल्याक काडजातात देव बरें करता ही एक दया जॉबली सुमार होपडे म्हणे 3 महिने 2.5 महिने आमचे मध्ये आसले 2 वस्तू आकाश आमी चड करून मेळूंक ना आमी मेळ्ळ्या तो दुयेंत तेन्ना आदार आसतना भेट केले तेका आमी आनी ते भायर आतां हांगा आयिल्ल्या 2 गुण ताचे कोणूय सांगतलो पयलो म्हणल्यार सादे सिंपल मॅन सामको सादो आनी दुसरे ताची ल्हानविकाय आनी सादेपणान तो जियेलो एक जात ना दुयेंसा दुयेंस दिसता केन्नाच दुखताले व्हडलें काय हें म्हणून काबार करपाचें सदांच आतां पळयात मी म्हणल्या दिसा पळयात तशेंच जायना रे एकाच स्वराक मातसो बसला तेन्ना मातसो म्हाका दुखता म्हाका हांव दुसरे भाशेन बसता अशी केन्नाच दुखता म्हूण कंप्लेन कांय बरे भाशेन सांगलां आमच्या आमान बाकीदार आमचो बरोबर आतां सायमनान कितें म्हूण देवा कडच्यान जेजू कडच्यान तो जिवंक शिकलो ताच्या सुखान दुखान कश्टान ताणें भरपूर आनी सगळ्या फुलनेसान वांटप ही बरी देख आमकां दवरली थोड्या भितराचो व्हडे दुयेंत कितें बदल जालें आनी जुई जुई तो वावुरला ताचो लोक सारकी खबर घेतालो फोन करून करीत आनी आतां लोक नको जायतो आनी कितें जालां आमच्यांनी बडे फुटफूट केल्यार पेपरचेर घालूं येतात फाऱ्याचेर पूण आमी घालूंक दिना कित्याक लूट जाली आमी सगळे लुटीचेच स्टार्ट केली कोणाक कितें जाल्यार सांगूंक जाय आनी खातीर आमी घालूंक दिना फाल्यां कित्याक लोक चड जायत न्हू कित्याक आमकां सगळे पब्लीक आमच्या जायती लोक आसात आनी सगळो लोक आमची आपुलबाय करता तुमची आपुलबाय आनी तुमच्या मोगा खातीर तुमकां काडजाता देव बरें करूं चीट बरयल्या Padre Joffrey वयच्या व्हडल्या समयार शॉर्ट करून सांगता तुमकां दिसता आमचो दुखवलो हो पाद्री भाव मेला देखून हे पाद्री भावान आमचे दिवसेची 50 वर्सां मोगान सेवा सादेपणान गावठी करा देखूनच तो ताका ताचे फॅमिलीक आनी हॉस्पीस एकल्याक ताचो एकलो मागडी मेला देखून ताकाय हॉस्पीस एकल्याक ते सगळ्या पाद्रीक आपली घुसपण पाठयली जॉफरीक ताणें काम केलां आमच्या गोंयांत निमणी 50 वर्सां पातपूर कसो मेनावडी सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट इगर्जेन San José de Arial आनी आरांबोल हे वर्सांनी हॉटेलां कसो कोचये आल्तोना पॅरिशे पाद्रीगार कसो कोरेगांव सिरोदा आरोदा कासावली आनी कारवार 3 कसो केपें डिनरिसो आनी मुर्मुगांव डिनरिसो डायसिजान आमी मेळ करता आपलो ICS ICM आनी मिशनरी कसो बावुरलो तो 1974 1979 सिमला चंडीगड डायसिस तो इतलो बरो भाव केला देखून तो ताका त्याच्या भावरा खातीर बेस्ट देवाक आरती दिता मागता देवा लागीं ताका सासणाचें सूख सगळ्या ताच्या गोंयच्यान ताच्या मेलेगा आवय बापाय आनी दुसऱ्या गोंयच्या मेलेगा सासणाचें सूख आनी कोंकणून ताच्या भावाक जो आसा ताकाय हुस्कोण तो पाठयता तेव्हा गोंडान ताका जाय ती हुस्कोण दिवची आनी तेच बरोबर सगळ्या पाद्रीक सिस्टरीक क्लर्जी वुमनच्या स्टाफाक डॉक्टर नर्सींग आनी दुसऱ्या एटेंडंट्सांतल्यानूय ताचो आमी दिवपाचो मोगान सेवा केली देखून ताचे देव आसचो इतलेंच म्हणून
Nikme Madhuri, Madhuri Madhuri. Kami cemetery, Madhuri kami purkas kalate, Madhuri Madhuri, Madhuri mi Madhuri. Kapag tuloy sa वर्षेची तीच आणि सुविधा बसून इंग्रज मागे त्याची पूर्ण